गणन पुस्तक अध्याय 6 श्लोक 25 आणि 26. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामोळाचो प्रकाश तुजेर फांकोवं आणि तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर आपले मुखामोळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. मोगाचनो, पवित्र सक्रामेंताचे आराधन आमी कितें जावंक आनी कितें करूंक प्रेरण दिता म्हणलें ह्या कंतराद्वारे नियाळया. आरदान सौम्या आरदान सरपोडोन करतां तुका नमान. आराधन सौम्या आराधन सरकोडोन करतां तुका नमान. उंड्या रुपार आसच्या निजा देवा अचल विश्वासा तुका म्हणटा. उंड्या रुपार आसच्या निजा देवा अचल विश्वासा तुका म्हणटा. आराधन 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 सौम्या आराधन. आराधन सौम्या आराधन. निस्वार्थ मोग शेवट तुझो केलोय. त्या मोगा पासो जीव भेटयलोय. निस्वार्थ मोग शेवट तुझो केलोय. त्या मोगा पासो जीव भेटयलोय. बलिदान तुझे वर्ते प्रेरण ते सेवेंत हेरांच्या आमकांच भेटोवच्या आमकांच भेटोवच्या. आराधन सौम्या आराधन सरकोडोन करतां तुका नमान. आराधन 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 सौम्या आराधन. आराधन आराधन
सौम्या तुझे बरी स्तुती करतां तुझी निरंतरी करचाक मोग सौम्या तुझे बरी त्यागा मोगान आमची जिनी सवय कुरपेन तुझा आमकां सदा नेट आराधन सौम्या आराधन सर्पोडो करतां तुका नमन आराधा आराधन सौम्या आराधन सेवेंत ल्हानाच्या देखच्याक तुका गरजेवंतांतय भेटच्याक तुका सेवेंत ल्हानाच्या देखच्याक तुका गरजेवंतांतय भेटच्याक तुका कस्कातेल्यांक त्या आमी बुजोवच्याक सदां तुजो आमकां लाबोय आदार आराधन सौम्या आराधन सर्पोडो करतां तुका नमन उंड्या रुपार आसच्या निजा देवा अचल विश्वासा तुका म्हणटा उंड्या रुपार आसच्या निजा देवा अचल विश्वासा तुका म्हणटा आराधा आराधन सौम्या रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8 श्लोक 9 अशें सांगता देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात मोगाचनो सताचो स्पिरीत आमकां संपूर्ण सताच्या वाटेन सांबाळून व्हरूंक मागया सांग आमी तुझी पवित्र टेंपला सांग आमी तुझी पवित्र
रागासो पवित्र आत्म्या जागय म्हाका मोगांत जेसूच्या वागय म्हाका वायटा विघ्नांतले निवार म्हाका सर्गीन सुखाक पावय म्हाका पवित्र आत्म्या जागय म्हाका दिव्या काळजाच्या जिणी उजवाडाय काळो भियासो सदा नितावडाय दिव्या काळजाच्या जिणी उजवाडाय काळो भियासो सदा नितावडाय सदा नितावडाय सदा नितावडाय पवित्र आत्म्या जागय म्हाका मोगांत जेसूच्या वागय म्हाका वायटा विघ्नांतले निवार म्हाका सर्गीन सुखाक पावय म्हाका पवित्र आत्म्या जागय म्हाका आत्म्या शांतीच्या स्वार्थांचो नाश कर काळजा मनांचो एकवट आसा कर आत्म्या शांतीच्या स्वार्थांचो नाश कर काळजा मनांचो एकवट आसा कर एकवट आसा कर एकवट आसा कर पवित्र आत्म्या जागय म्हाका मोगांत जेसूच्या वागय म्हाका वायटा विघ्नांतले निवार म्हाका सर्गीन सुखाक पावय म्हाका पवित्र आत्म्या जागय म्हाका कीर्तन 34 श्लोक 1 सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडान आसतली मोगाचनो आमच्या ससनाच्या बऱ्या करणाराक आमी ताळे उबान संतोषान अर्गां स्तुती गावया उपकाराटो ना सर्गां दिता सोम्या तुवे केल्या सर्व उपकाराक सुखा दुखांत दिवंक आयलो यादार करून आमची जी सदा उदार उपकाराटो ना सर्गां दिता सोम्या
दीसभरला स्तुती गीतांनी उपकाराटवला जर का देता सोन्या तुम्ही केल्या सरुकारा सुखा दुखांत दिन आयलो यादार करून आमची जिणी सदा उदार जतन घेतली आमची मेटा मेटांनी सांभाळ आमकां वेले कश्टा वाटांनी बळवत आमकां केले निवान सलवोनी तुका दिन वाचतावास अर्गा गितांनी बळवंत आमकां केली निवान सलवोनी तुका दिन वाचता वाजरगा गीतांनी उपकाराटो ना सरकां दिता सुम्या तुवें केल्ल्या सर्व उपकारांक सुख दुखांत दिन आयलो यादार करून आमची जिणी सदा उदार उपकाराटो ना सरकां दिता सुम्या तुवें केल्ल्या सर्व उपकारांक हेब्रेवांक बरयिल्ल्या पत्रांत अध्याय 10 श्लोक 21 अशें सांगता. देवाच्या घरचें कारभारपण चलोवंक एक ओर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. मोगाच्यानो आमचेर सासणीक याजकाचो प्रभाव तो आतां आमी ह्या मधुर कंतराद्वारे नियाळुया. याजक तूं
तुझी पदवी ती सब तुका मोगानाथा सर्वेस दितलो तुझ्या सकड वैरेसो आता तो पळे संपन संहार करतलो याजतून मेल्कीसेदेकाच्या वर्गासो याजतून सासनाच्या सासनासो याजतून सासनाच्या सासनासो सरसा तुझी संतोषान बरतिली सेवा तुझी आनंदान करतिली सर्वराष्ट्राचेर सैत तुझी जातली तांची तुझी राजवटी जातली याजतून मेल्कीसेदेकाच्या वर्गासो याजतून सासनाच्या सासनासो याजतून सासनाच्या सासनासो गालातकारांक बरयिल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 श्लोक 19 अशें सांगता म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो तुमचे थंय क्रिस्ताचें सारकें येता पर्यंत तुमचे खातीर हांव प्रसूतपणाचे कस परत्यान सोंसता मोगाच्या न्हू आमी मोगाच्या त्यागाच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान बरोवन हेरां पासून जियेतना जेजू आमचे थंय रुपीत जाता वाडून येता जेजू तुजे लागीं उलोवंका शेता ताका उलोवंक एक अवकाश दिताय गी भावा भयणी एक अवकाश दिताय गी भावा भयणी एक अवकाश दिताय गी जेजू तुझे लागी उलोवंका शेता ताका उलोवंक एक अवकाश दिताय गी बाबा भयणी एक अवकाश दिताय गी बाबा भयणी एक अवकाश दिताय गी हालेलुया जेजू तुका रुपीत करूंका शेता रुपीत करूंक एक अवकाश दिताय गी भावा भयणी एक अवकाश दिताय गी भावा भयणी एक अवकाश दिताय गी जेजू तुझे लागी उलोवंका शेता ताका उलोवंक एक अवकाश दिताय गी बाबा भयणी एक अवकाश दिताय गी
अवकाश दिता गी भावा भयणी एक अवकाश दिता गी भावा भयणी एक अवकाश दिता गी जेजू तुझी जतन करूं काशेता जतन करूं की एक अवकाश दिताय गी भावा भयणी एक अवकाश दिताय गी भावा भयणी एक अवकाश दिताय गी हालेलुया हालेलुया जेजू तुझ्या काळजान जियेव काशेता तुझे काळजादार उक्ते करता गी काळजादार उक्ते करता गी काळजादार उक्ते करता गी जेजू तुझ्या काळजान जीव काशेता तुझे काळजादार उक्ते करताय गी काळजादार उक्ते करताय गी काळजादार उक्ते करताय गी हालेलुया हालेलुया जुआंचो वांजेल अध्याय 10 श्लोक 14-16. हांव बरो गवळी हांव म्हज्या शेळयांक वळखातां आनी म्हज्यो शेळयो म्हाका वळखतात. म्हज्या शेळयां पासत हांव म्हजो जीव दितां. बऱ्या गवळ्याचें बरेपण ताच्या शेळयांतय तो दाखयता. तें ह्या गिताद्वारी नियाळया.
धर्मदूत्यांचे कृत्यां पुस्तक अध्याय 20 श्लोक 35 अशें सांगता, तुम्ही कश्ट वावंट काडन वावरून अस्कत्यांक कुमोग करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड धादोसकाय आसा ही सोम्याची उतरां तुम्ही उडास दवरी जाय. मोगाच्यानो, येदोळ आमी संपयल्ली जिणी देवाक एक अर्गां काणीक जावन भेटोवया. काणीक मोगाची भेटयतां बापा, संभ्रमाच्या वर्त्या ह्या दिसा दयेन तूं स्वीकार कर बापा. अर्गां पाठोवन अर्पितां तुका. काणीक मोगाची भेटयतां बापा, संभ्रमाच्या वर्त्या ह्या दिसा दयेन तूं स्वीकार कर बापा. अर्गां पाठोवन अर्पितां तुका. मुंड्या वायना सवे भेटयतां हे जिणे, सर्वस्व आमचे तुज्या काकुळती देणे. क्रिस्ता कुडी रक्तान पावन कर ही जिणी, सलच्या कामी सदां क्रिस्ता मेटानी. काणीक मोगाची भेटयतां बापा, संभ्रमाच्या वर्त्या ह्या दिसा दयेन तूं स्वीकार कर बापा. अर्गां पाठोवन अर्पितां तुका. भिगून मोरती देणी सोभयली ही जिणी, एकवटायलय कुटां मोगामय पासान. तुज्या दयेन भोगले शांती समाधान, निरंतरी तुका करता आराधन. काणीक मोगाची भेटयतां बापा, संभ्रमाच्या वर्त्या ह्या दिसा दयेन तूं स्वीकार कर बापा. अर्गां पाठोवन अर्पितां तुका. काणीक मोगाची भेटयतां बापा, संभ्रमाच्या वर्त्या ह्या दिसा दयेन तूं स्वीकार कर बापा. अर्गां पाठोवन अर्पितां तुका. जुआंव वांजेल अध्याय 6 श्लोक 35 आनी 58 अशें सांगता, जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशीन येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच तान येवचो ना. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. क्रिस्त पवित्र येवकारिस्ताद्वारे आमचे थंय जियेता. मोगाच्यानो, क्रिस्त पवित्र येवकारिस्ताद्वारे आमचे थंय जियेता म्हणलें सत हे मधुर गीत आयकतना गूण रितीन अर्थ करया.
sergi tão devlolo songi Jesu muso atmi poshana so sasni chirto tim so daivi jivan borso undo jivita so sergi tão devlolo songi Jesu muso Poshana so sasni jivto dimso daivi jivan baso सरगी गाना देता बोल खटा जीने कम जाना आपा पत्ता तो अरबे रखता तो गुरबे मोगा सु संदेश दीवचा उंडो जीविता सु सरगी नौ देवलोलो सोमी जेसु Poshana so sasni jivto dimso daivi jivan baso तंदिरव्याचर सडना पातेनी आसताना तो काळजानी ताचेर तो आसा विश्वासो आमचो शेवटाक म्हूण पावोसो उंडो जिवीत आसूं सर्गी गांव देवलोलो सोमी जेसू मुसो
हब्बा संतोषान बॉब मार, पृथ्वे उल्हासीत जा, पर्वतानो आनंदान गायन करा, कित्याक सर्वेस्पोर आपले परजेक बुजवण दिता आणि आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता, जागयता. इजाया प्रवत्याच्या ग्रंथांत अध्याय 49 श्लोक 13 अशें सांगता. मोगाचनो, आमच्या दिसपडत्या जिणयेचें वजन तें जावंक पुरो आमच्या कामाचें वजन वा पिडेचें, प्रायवंतांची साखरी करचें वा कुडीच्या उणासच्या भुरग्यांचें पालन पोशण करचें. असलें थोडे पोवटी वजन जाता तशें आमकां भोगता. तें वजन हाळू करचें कशें हें ह्या कंताराद्वारे समजून घेवया. येया तुम्ही सोमेस्त लोकानो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टातल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमकां हांव दितलो, विशेव तुमकां हांव दितलो. येया तुम्ही सोमेस्त लोकानो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टातल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमकां हांव दितलो, विशेव तुमकां हांव दितलो. जेजू तुमच्या खांद्यार घेया, आणि मुझे लागचे तुम्ही शिका. मुजेजू सुलाभ ते वावो, आणि मुझे ओझे वावो खाडू. मुजेजू तुमच्या खांद्यार घेया, आणि मुझे लागचे तुम्ही शिका. मुजेजू सुलाभ ते वावो, आणि मुझे ओझे वावो खाडू. येया तुम्ही सोमेस्त लोकानो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टातल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमकां हांव दितलो, विशेव तुमकां हांव दितलो. लागचे आज तुम्ही शिका. हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजासो, मेळटले तुमकां समाधान, शांती समाधान तुमकां मेळटले. मुझे लागचे आज तुम्ही शिका. हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजासो,
मेळटले तुमका समाधान, शांती समाधान तुमका मेळटले. येया तुम्ही सौमेस्त लोकांनो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टांतल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमका हांव दितलो, विशेव तुमका हांव दितलो. सोमेस्तामे एक मनाची जायजय, एकामेकाचें सुख दुःख चिंतेली, भाव भयणींचो मोग करतेली, दयाळ आनी कलत्या स्वभावाची जायजय. अशें कन्न आशिर्वाद जोडूंक आपयला. सा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 श्लोक 8 अशें सांगता. मोगाचनो, आमच्या जिणेंत जेजूच्या सासण हाजरपणाचो प्रभाव आनी परिणाम तो आमी ह्या समोदूर गिताद्वारे उक्त्यान गावया. भक्तीनं मान
कीर्तन 51 श्लोक 10 अशें सांगता. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. मोगाचनो, ह्या सुमधूर गिताद्वारे एक नवें काळीज रसून आमकां दी देवा म्हणून मागया. आमी तें देवा थंय, आमचे थंय आनी पेल्या थंय निरंतरी नितळ दवरूंक कृपाय मागया. आयल्या सोम्या तुझे समोर, काळीज मुझे उगते तुमका, उगते जाऊ दे तुका, उगते जाऊ दे म्हाका, उगते जाऊ म्हज्या पेल्या. आयल्या सोम्या तुझे समोर, काळीज मुझे उगते तुका, उगते जाऊ दे तुका, उगते जाऊ दे म्हाका, उगते जाऊ तुझ्या पेल्या. पाठी येऊन तर हांवें तुजे थंय, वळखून हांवें पवित्र तो मोग तुजो. व्हडा मोगान हांवें वाडाशे, सर्व वस्तूंक रास तुजो मोग करीशे. आयल्या सोम्या तुजे समोर, काळीज मुझे उगते तुका, उगते जाऊ दे तुका, उगते जाऊ दे म्हाका, उगते जाऊ तुझ्या पेल्या. पाठी येऊन तर हांवें मुझे थंय, वळखून हांवें मुझे बोळ अस्कत काय, सांडून मुझे स्वार्थी ते जीवन, वाडून येवच्याक हांवें त्या निस्वार्थान. आयल्या सोम्या तुजे समोर, काळीज मुझे उगते तुका, उगते जाऊ दे तुका, उगते जाऊ दे म्हाका, उगते जाऊ तुझ्या पेल्या. पाठी येऊन तर हांवें पेल्या थंय, भरून हांवें त्या मोगामय बसान, भोगसून तांकां नीज काळजांतल्यान म्हज्या, गरजान तांच्या कुमो हांवें करच्या. आयल्या सोम्या तुजे समोर, काळीज मुझे उगते तुका,
कीर्तन 100 श्लोक 4 आनी 5 अशें सांगता. अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा, कित्याक सर्वेस्पोर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचें विश्वासीपण. मोगाचनो, मिसाच्या बलिदानांत देवाचें बरेपण, ताचो मोग, ताचें विश्वासीपण भोगून आमचें जीवन रुपांतर जावचें तें हें मधुर गीत पासारता. सोम्या तुझ्या मंदिरात एकवटाम जावन आमी जमल्या पवित्र वेदी भोंवतणी भेटयता अर्गां बली. जमल्या आमी सगळे सत्तेन वर्ते पोक्तेन करता स्तुती. तुजो उपकार आठयतां, तुका अर्गां पाठयतां, भक्तीन आमचो भावात परगरता, भक्तीन आमचो भावात परगरता. जिणयेंत आमच्याच बार्देनी दये तुज्या केल्याय वरती आमची जिणी. जेवणाक तुज्या आपयताय, कुडी रक्तान तूं पोसताय, ससान जिवीत आमकां तूं दिताय, ससान जिवीत आमकां तूं दिताय. आयल्या सोम्या तुज्या मंदिरात एकवटाम जावन आमी जमल्या पवित्र वेदी भोंवतणी भेटयता अर्गां बली. शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, तूं आमकां मागणें करूंक शिकय. सा लुकाचो वांजेल अध्याय 11 श्लोक 1. मोगाचनो, शिसांक मागण्याची सकत ती कितली वर्ती म्हूण कळीत जाल्ल्यान तांकां मागणें करची आशा आयली. आमकां मागणें कितलें गरजेचें आनी ताचो परिणाम कितें तें हें कंतार प्रसारता.
दिली एक निशानी पाऊस तेदना देवलो दारिनी मागणे ताचे देवाक मानवाले बरगळ 3 वर्सां सोनी वारलो एलियाक दिली एक निशानी पाऊस तेदना देवलो दारिनी मागणे ताचे देवाक मानवाले बरगळ 3 वर्सां सोनी वारलो ब्रायन पातकादरले बोंब्या पूजा करून देवाक दुखयले 3 वर्सां पडली सुकी दाड पाऊस नासता लोक सगळो जालो कंगाल एलियाक दिली एक निशानी पाऊस तेदना देवलो दारिनी मागणे ताचे देवाक मानवाले बरगळ 3 वर्सां सोनी वारलो पोळ्योन बोरलो रायकंती कार्मेल दोंगरार तेदना मागले एलियान मागणे ताचे देवाक मानवाले वतलो पाऊस दारिनी तो दीस रात एलियाक दिली एक निशानी पाऊस तेदना देवलो दारिनी मागणे ताचे देवाक मानवाले बरगळ 3 वर्सां सोनी वारलो देवाक सांडल्यार आमी भोगतेल्या जिणेंत एक ना एक सुखीदार देखून करया देवाची सेवा जीनभर संतोषान जियेव्या एलियाक दिली एक निशानी पाऊस तेदना देवलो दारिनी मागणे ताचे देवाक मानवाले बरगळ 3 वर्सां सोनी वारलो